ओके. आयचे हे प्रेस कॉन्फरन्स खास करून ST रिजर्वेशनाच्या विशयाचेर आसा. पूण तेजे पयलीं हांव जस्ट एक दोन हें करपाक पळयतालो. एक म्हणजे गोंयांक सद्याक वेगळे वेगळे लोक आंदोलन करीत आसात. गोंयकार सद्याक रस्त्यार आसात, गोंयकार त्रस्त आसात. म्हारगायेचो एक वेगळो इशू आसा. गोंय विकतात म्हणून गोंयकार त्रस्त आसात. ST समाज आयज वेगळ्या वेगळ्या अधिकारां खातीर झगडत परत रस्त्यार आसा. आनी आमचे कारापूर सरवणाचे भाव आनी भयणी हे 100 दीस क्रॉस जाले तरी सुद्दां त्यांचो प्रोटेस्ट अजूनही चालू आसा. आनी हे सगळें पळयता आसतना आनी ज्या तरेन लायटीची बिलां आनी उदकाची बिलां बी म्हारगाय लोकांचेर लायिल्ली आसतना फाल्यां आमी इंडिपेंडन्स डे मनयतात. आमी 4 वेगळ्या जाग्यार झेंडावंदन करतले. आमी फूल सेलेब्रेट करतले लोकां बरोबर रावन. पूण फाल्यां जे राज्यपालाचे टी पार्टी आसा ती टी पार्टीक हांव वचचो ना. कारापूर जनतेच्या प्रश्ना कडेन सरकारान गंभीरतायेन लक्ष दिल्लें ना. ST समाजाक फटोवन दवरलेले आसात. हेजो सगळो निशेध म्हणून हांव फाल्यां आनी तसोच लिडर ऑफ ऑपोजिशन आमी दोगूयनी थरयला की राज्यपालाच्या ह्या चाय पार्टीचेर आमी निशेध करतले की हे प्रश्न तुमी सुटावे आसतना तुमी थंय टी पार्टी घेवन व्हडलें सेलेब्रेशन करपाचें तुमी कांय केल्लें ना. नंबर 2, सद्याक गोंयभर पॉटहोल्स म्हणजे खड्डे पडलेले आसा रस्त्यार. आनीक असेच खड्डे हेजे पयलीं पडलेले. आनीक तेन्ना आमी एक यूथ काँग्रेसीन एक आमी कंपिटिशन लॉन्च केल्लें, स्पॉट द पॉटहोल. आनी पॉटहोलां बरोबर सेल्फी काडपाची. आनीक ती सेल्फी काडपाक लीड घेतलेले आमचे तेन्नाचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन दिगंबर कामत. तुम्ही पळयला आसा ह्या फोटोवाक. थंय ह्या यूथ काँग्रेसच्या कंपिटिशनाक आमचे तेन्नाचे काँग्रेसचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी तेन्ना मिनिस्टर आशिल्लो निलेश काब्राल. आनीक सेल्फी कंपिटिशन आमी लॉन्च करपाक हो एक खड्ड्याचो फोटो काडटात सेल्फी. आनी कितले बरे स्टायलीन दिगंबर कामत सेल्फी काडटा तो पळयात. करेक्ट. आतां योगायोगान काय खबर ना कशें तें. आयज PWD मिनिस्टर आसा तोच जो सारको बँड वांकडो जावन सारको सेल्फी काडटालो तो आयज PWD मिनिस्टर. कितें योगायोग खबर ना. सो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हाजे कडेन मागता की मुखाल्ले 3 दिसां भितर गोंयांक एक खड्डो दिसपाक जायना. 3 दिसांचो टायम. 3 दिसां भितर गोंयचे खड्डे सगळे तुमी पुरयात. जर ते जायना तुजे कडेन जाल्यार हें जें तुवें केल्लें तेन्ना ऑपोजिशन आसतना तें कंपिटिशन तूं परत लॉन्च कर. अशी मागणी, जोरदार मागणी आमी दिगंबर कामती कडेन करता. PWD मिनिस्टरा कडेन मागता की 3 दिसां भितर तुज्यान जर खड्डे पुरोवपाक जायनाक जाल्यार अशेंच कंपिटिशन तूं लॉन्च कर आनी गोंयच्या तमाम तरणाट्याक एक संदी बरी प्रायजां दवर. फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज अशी जाय जाल्यार तिनूय डिस्ट्रिक्टांक कर. ज्या कारणान तुका सारके गोंयचे तरणाटे वेगळे तरेन याद करतले. सो 3 दिसां भितर खड्डे पळयना जाल्यार हें कंपिटिशन लॉन्च कर. आनी हेतूंत तूं जर कंपिटिशन लॉन्च करना जाल्यार आमची यूथ काँग्रेस आनी महिला काँग्रेस एक वेगळे कंपिटिशन लॉन्च करतले.
यूथ काँग्रेस सेम कॉम्पिटिशन लॉन्च करतले, ते प्रायजां बी ते डिक्लेअर करतले 3 दिसां नंतर. आनी गोंयच्या सगळ्या युवकांक, युथांक, जेन्झीक आमी इनवॉल्व करतले ह्या खड्ड्यांचें लक्ष हाडपाक ह्या कॉम्पिटिशना मार्फत. तशेंच महिला काँग्रेस ह्या खड्ड्यांनी सांजचे 6 नंतर मेणवाती लावपाचें एक प्रोग्राम करतले. 3 दिसां भितर हें जर खड्डे पुरोवपाचें दिगंबर कामतीक शक्य जालें ना जाल्यार नॉर्मली तुमी पावसाक ब्लेम करताले, ह्या पावटी पावस तसो पडलेलो ना, पावसा खातीर खड्डे जाले हें म्हणपाचें शकना. म्हणजे हातूंत तुमचें करप्शन कितलें जालां तें हातूंतल्यान कळटा. सो ही एक आमचे तेंचे कडेन मागणी. आतां हे एसटीचो विशय आमचो चेअरमॅन बाब रामकृष्ण जल्मी तुमचे कडेन उलयतलो, तेजे नंतर हांव एक 2 शब्द हेजेर उलयतलो. नमस्कार. नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता. गेली एक 4-5 दीस किंवा ते पेक्षा चड दीस जाले की ह्या पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या विशयाचेर उलट सुलट आंदोलनां जातात, मेळावे जातात आनी जे रुलींग पार्टीचे लोक आसात ते कितें म्हणटात, काँग्रेसीन कितें केलें काय म्हणून. तर भावानो, हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हो जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन जो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम जालें तेन्नाच्यान सगळ्यांक समान अधिकार, समान हक्क आनी समान न्याय दिवपा खातीर त्या वेळा वयले डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आनी आमची पार्टी काँग्रेस हाणें समान अधिकारान समान न्याय मेळपा खातीर जें कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम केलें ताका लागून आज देश बरोच फुडें गेलो. सादारण गोंयांत जेन्ना 61 लिबरेशन जालें तेन्ना 1964 पासून हो विशय सुरू जालो की 5th आनी 6th शेड्युला प्रमाणे गोंयच्या आदिवासी लोकांक रिजर्वेशन मेळूंक शकता म्हणून. त्या वेळार ताई शशिलाताई काकोडकर हिणें त्या वेळार प्रयत्न केले. आमच्या समाजा मदीं काही थोडे लोक आशिल्ले ताणें विरोध केलो, ताका लागून तेजी स्पीड कमी जाली. पण 1981तल्यान हो जो विशय जो आसा हो बरो एक्सपर्टायज जालो आनी गावडा कुणी वेली धनगर हें फेडरेशन तयार जावन हो विशय चालूक लावपाक सुरू जाली. खंयचो विशय जो लायता आसतना ताका आज दिलो आनी फाल्यां जालो अशें केन्नाच जावंक शकना. ताका सर्टन स्टेप्स आसतात. म्हणजे स्टेट रिकमेंडेशन, नॅशनल रिव्यू आसतात, मागीर कॅबिनेट अप्रुवल आसा, पार्लमेंटरी एका वोटींग असतात आनी त्याच बरोबर हेका अभ्यास करपा खातीर ताका सरकार कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे 5 स्टेप्स ठरयल्ले आसात. म्हणजे प्रिमेटिव्ह ट्रायब्स आसा, डिस्क्रिमिनेटिव्ह आसा, जिओग्राफिकल आयसोलेशन, शायनेस आनी बॅकवर्डनेस ह्या 5 क्रायटेरियाचेर हाजेर अभ्यास जावन हो रिपोर्ट दिवन हेजी फुडली गोश्ट जावपाची आसता. हे सगळें करपा खातीर गांवकऱ्यान लीड घेतल्या नंतर त्या टायमाक काँग्रेस सरकारान संपूर्ण आमकां प्रोटेक्शन दिल्लें आनी आमी तें करपाक शकलेले. त्या वेळावेळे मामा कार्दोज, वासुपाई गांवकार, दोतोर पयलीं MGPचे आशिल्ले बाबूसाव गांवकार आनी काशनाथ जर्मी ते मागीर काँग्रेस आशिल्ले. ह्या सगळ्या लोकांनी, काँग्रेसच्या लोकांनी ही सगळी सिस्टम फुडें व्हरपाक आपलो मोलाचें आनी आपलें सॅक्रिफायस केल्लें आसा. आनी हे सॅक्रिफायसा नंतर 2003 जेन्ना इन्क्लुजन आनी एक्सक्लुजन असतात, म्हणजे नव्यो कास्ट एड करप आनी कास्ट काडून घेवपाचो असो एक 10 वर्सांचो पिरियड आसा. त्या टायमार 2001 सेन्ससा प्रमाणे जेन्ना आयलो तेन्ना संदी आशिल्ली आमकां आमचें प्रपोजल मूव करपाची. त्या टायमार आमच्या लिडरांनी हें प्रपोजल मूव केलें आनी त्या खातीर आमी आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून त्या वेळा वयलो जणीव काय जरी हो आसलो ना, पूण BJPच्या अंडर निवडून आयलो आंगले, त्या वेळार आमी ताका एप्रोच करून आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून लोकसभा धाडून आमचें हें काम एक्सपायर्ड करपाक लायिल्लें. त्या वेळार BJPचें सरकार आशिल्ल्या कारणान हो विशय त्या BJP सरकाराच्या हितून गेलो, ऑफिसान गेलो. आनी हो मुवमेंट जाले नंतर आमी गावडा, कुणबी, वेली, धनगर ह्या 4 कम्युनिटींक हें रिजर्वेशन मागलेलें. पण त्या वेळा वयल्या सरकारान आनी हांगासरले गोवा सरकारान धनगरांची मिस्टेक काडून आमचें तें प्रपोजल लोकसभेक पेंडींग दवरलें.
आनी अशें जालें की तें गावडा कुणबी वेलीप हांकां दिवपा मेळटा आनी हांकां दिवपाचें ना म्हणून पेंडींग दवरलें. नेक्स्ट सेशना आमी परत तें घातलें आनी गावडा कुणबी वेलीप हांकां मेळ्ळा तें दिवचें म्हणून आमी घेतलें आनी 2003 आमकां रिप्रेझेंटेशन गोंयाक मेळ्ळें. जेन्ना रिप्रेझेंटेशन मेळ्ळे नंतर ज्यो ताका क्रायटेरिया आसा ज्यो गोश्टी करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो सरकारान आज पर्यंत करूंक नात. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल 5th शेड्युला प्रमाणे ट्रायबल कमिशन नेमपाक जाय आशिल्लें, तांच्यांनी कमिशन नेमचे आनी कांय ट्रायबल चेअरमॅन नेमलेलो आसा. ट्रायबल एडवायझरी कावन्सील काडूंक ना आज पर्यंत, म्हणजे ट्रायबल सब TSPचो फंड ट्रायबल सब प्लॅन फंड मिसयूज जातात. शेड्यूल एरिया दाखोवना, ज्या जाग्यार ट्रायबल जे लोक रावतात त्यो शेड्यूल डिक्लेअर करपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो आज पर्यंत करूंक नात. फॉरेस्ट रायटाच्यो जवळ जवळ 9,500 केसीस ज्यो ट्रायबल रिजर्वेशन अंडर येतात त्यो आज पर्यंत येयल्ल्यो ना. जॉब्स इन स्टेट गव्हर्मेंट सर्विसीस इन GPSCs आनी एज्युकेशन रिजर्वेशन्स आज पर्यंत इम्प्लिमेंट 2011च्यान हे बॅकलॉग भरूना, जवळ जवळ 2,700 सुमार उरल्यात. आनी प्रोटेक्शन ऑफ ट्रायबल लँड्स आनी हें जें डिस्क्रिमिनेशन चल्लां आनी एट्रोसिटीज आसा तो उलट कायदो ह्या सरकारान वीक करून आज आदिवासींचेर अत्याचार घडत आसात. आतां मेन मुद्दो उरला त्या मुद्द्याचेर शॉर्ट हांव हायलायट करतलो आनी डिटेल्स आमचे प्रेसिडेंट हाचेर उलयतले. भावानो, गावडा कुणबी वेलीप धनगर हांकां रिजर्वेशन हें जे ही ऑफिशियल प्रोसेस आसता आनी गव्हर्मेंट प्रोसेस आसता आनी कॉन्स्टिट्युशनल बेज आसता. ताका लागून उठसूट रस्त्यार येवन तेजे परत कालोवन मतां घोळोवपाचें काम, मतां मेळोवपाचें काम काँग्रेसीन केन्नाच करूं ना. काँग्रेस ह्या विशया कडेन पळयता आसतना हो सोशल जस्टीस आनी कॉन्स्टिट्युशनल रायट म्हूण दिलात आनी त्या वेळार हो विशय एक्सपर्टायज केल्लो आसा. आनी तेन्ना सादी गोश्ट एप्लिकेशन दिलें जाल्यार पेडे खावपाचें आनी एक नोटिफिकेशन आयलें जाल्यार तेवूय बी आनी कितें करपाचें हें आमी केन्नाच करूं ना. हो सोशल जस्टीस म्हणून पार्टये पळयतात. तर हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की जें रिजर्वेशन आयलां आनी जें जस्टीस मेळ्ळा तो ओन्ली बिकॉज ऑफ ह्या कॉन्स्टिट्युशना खातीर आनी काँग्रेसी खातीर. तर कित्याक जो पंचायत राज एक्ट आयलो तो राजीव गांधीन हाडलो जेन्ना पंचायतीक SC ST OBC आनी वुमन्स बायलांक रिजर्वेशन हें लोकल बॉडीक मेळ्ळा, पंचायत, म्युनिसिपालिटी आनी ZP जिल्हा परिशदाक हे काँग्रेसीन हाडलेले आसात. म्हणजे काँग्रेस पार्टी ही रिजर्वेशनाचे विरोध केन्नाच ना आनी टायम टू टायम केला. आतां विशय येयलो गोंयचो विशय येयल्या नंतर जे 2003 आमकां रिकग्नेशन मेळ्ळें किंवा रिजर्वेशन मेळ्ळें तेन्ना आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळूं नाशिल्लें. ताका एक स्पेशल प्रोसिजर करची पडटा. ती प्रोसिजरा खातीर सेन्सस लागता. आमकां 2002चो सेन्सस कन्सिडर करून आमकां 2003 रिजर्वेशन मेळिल्लें, सॉरी एका सेन्सस मेळ्ळो. तशेंच पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपा खातीर 2011चो सेन्सस भारत सरकारान जेन्ना मनमोहन सिंगान कन्सिडर करून 2011 पयलें नोटिफिकेशन काडून गोवा सरकाराक धाडलें. आनी गोवा सरकार धाडल्या नंतर त्या वेळा वयले आमचे सरकारांतले काँग्रेस सरकारांतले दिगंबर कामत CM आशिल्ले. CMच्या टेबलान आयल्या नंतर CMन सेक्रेटरीक आफोवन हाडून तेजी प्रोसिजर करपाक सांगिल्ली. पूण आमचें दुर्दैव अशें की विदीन एक 8 दिसां भितर त्या लेटराच्या गव्हर्मेंट नावती ह्या मनशान तेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर केलें 6 म्हयने पयलीं आनी तें पेंडींग उरलें. आनी नंतर 2012 रोखडेंच BJPचें सरकार आयलें. BJPचें सरकार आयल्या नंतर आमी BJPचें सरकार जेन्ना मनोहर पर्रीकार आशिल्लो तेन्ना आमी ताचे कडेन फॉलोअप घेतलो आनी जबरदस्ती करून ताका करपाक लायलें. पूण ह्या मनोहर पर्रीकारान ह्यो 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो रिकमेंड केल्ल्यो म्हणजे खंयच्यो सांगे, केपें, नुवें आनी प्रियोळ त्यो ताणें नुवें दिवचें सांडून नुवें बरयचें सांडून ताणें मयें घालून दिलें आनी मागीर परत व्हेरिफिकेशना खातीर ताणें नदर चुकीन जालें म्हणून सांगून हें आडोवन दवरलेलें आसा. 2012ची गोश्ट आसा जेन्ना 2000 हें जावन हें हाडलें. ताचे फुडें भारत सरकारान म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटान 2013 3 वेळा नोटिफिकेशन काडलां. कित्याक तर पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाक कोणाक तर अरुणाचल प्रदेश, गोवा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मिझोराम, सिक्कीम, तामिळनाडू आनी त्रिपुरा ह्या स्टेटीक दिवपा खातीर भारत सरकारान म्हणजे काँग्रेस सरकारान हें काडलें ना, ऑर्डिनन्स काडून हेजेर करपाक सांगिल्लें आसा.
आतां 2013 सरकार 3 वेळा सुद्दां हांगासर नोटिफिकेशन काडून सुद्दां ह्या गोंयच्या सरकारान म्हणजे BJP सरकारान हाचेर कांयच फॉलोअप घेवन कांयच हेजे कडेन केल्लें नाशिल्ल्या कारणान हें जें आमचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन आज पर्यंत उरलां तेका ह्या प्रेझेंट BJP सरकार रिस्पॉन्सिबल आसा. सो काँग्रेसीन करूंक ना हें 100% चूक आसा. तर हाचे फुडें हाचे विशयी डिटेल्स उलोवपा खातीर हांव आमचे प्रेसिडेंट बाब गिरीश चोडकर हांकां विनंती करता ताणें फुडलें कंप्लीट करता. बाब रामकृष्ण जल्मी जो आमचो ST डिपार्टमेंट जाका आमी आदिवासी सेल म्हणटात ताजो चॅरमॅनान सविस्तर दिल्लें आसा. हांव चड तातूंत डिटेल वचना. हांव फक्त मुख्य प्रश्ना कडेन येता. दामू नायकान जेन्ना हांवें तुमचे मार्फत BJPक चॅलेंज केली की तुमी ST रिजर्वेशन करून दाखयात आनी ज्या तरेन तुमी हें करतात तुमकां हें रिजर्वेशन करपाचें ना, तुमी हें केन्नाच करचें ना, तुमी ST समाजाक फटयतात. तेजे नंतर तो व्हिडियो ताणें खूब यूज केलो. तें नोटिफिकेशन येतकर पेडे खातकर एका कामा खातीर जालें म्हणून ते एकदांच पेडे खातात न्ही. एकूच कामा खातीर 1 वर्सा पयलीं जेन्ना पार्लमेंटाक तें नोटिफिकेशन गॅझेट काडलें तेन्ना वाटलें तुमी सुतोड्यांनी खाले आसतले कदाचित. पयर परत नोटिफिकेशन काडटकर परत आनी पेडे वाटले आनी अशें दाखयलें की जालें म्हणून. सो प्रामुख्यान सांगपाचें म्हणल्यार दामू नायकान त्या दिसाक सांगलें की काँग्रेस पक्षान हेजेर कांयच केलें ना आनी काँग्रेस पक्षा खातीर हें उरलां. म्हणजे काँग्रेस पक्षाचें ST रिजर्वेशना खातीर कंट्रिब्युशन कांयच ना हो तांचो आमचेर आरोप आशिल्लो. आनी आयज आमी तें उत्तर दिवपाक हांगा आसात वीथ डॉक्युमेंटेशन. बाब जल्मीन डिटेल सगळें दिल्लें आसा. 2013 काँग्रेस पक्षाचो सरकार आशिल्लो केंद्रांक, राज्यांक BJPचो सरकार आशिल्लो. गोंयांक 2012 परिवर्तनाच्या हेजेर सरकार आमचो चेंज जालो आनी BJPचो सरकार येयल्लो. आयज मेरेन गोंयांक BJPचो सरकार सत्तेर आसा. केंद्रान 2014 मेरेन काँग्रेसचो सरकार आशिल्लो. मे 2014 नंतर BJPचो सरकार येयलो केंद्रांत आनी तेन्नाच्यान BJP सरकार केंद्रांक सत्तेर आसा. सो डबल इंजीन सरकार हो सद्याक गोंयांक चलता 2014तल्यान खऱ्या रुपान. आतां ह्या 3 नोटिफिकेशनांत एक नोटिफिकेशन जें आसा तें आसा 30 जानेवारी 2013 काँग्रेस सरकार आशिल्लो. म्हणजे तें बील आशिल्लें रीएडजस्टमेंट ऑफ रिप्रेझेंटेशन ऑफ शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्रायब इन पार्लमेंट एंड असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑर्डिनन्स 2013 हें ऑर्डिनन्स काडलेलें. काँग्रेस सरकारान हें ऑर्डिनन्स काडलें. तेजे नंतर आनीक हें काडलें जानेवारी 13 तारखेक आनीक ऑफिशियल गॅझेट रिलीज जालें आनी ते सगळे पावर इलेक्शन कमिशनान हांकां दिलें. आनी त्याच वर्साक आनीक नोटिफिकेशन आमकां मेळटा 13 ऑक्टोबर 2013. आनी ह्या नोटिफिकेशना प्रमाणे हें जें नोटिफिकेशन आसा ते प्रमाणे ह्यो वेगळ्यो राज्य जी आसात म्हणजे अरुणाचल प्रदेशाक जे पॉप्युलेशन कितलें आसा तेजो सेन्ससचे हें घालून आंकडो घालून हें सविस्तर दिलें की हांगा रिजर्वेशनाची गरज आसा. आनी ते वीथ नोटिफिकेशन म्हणजे अरुणाचल प्रदेश, गोवा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मिझोराम, सिक्कीम, तामिळनाडू आनी त्रिपुरा. आनीक ह्या भायर आनीक हे जावन उत्तर प्रदेशाचे हे जाल्लें 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी. आतां 2013 हें जालें. 2014 BJPचो सरकार केंद्राक आसा आनी 2012तल्यान BJPचो सरकार गोंयाक आसा. इतलें काम काँग्रेस पक्षान करून दवरलेलें. गोंय राज्याच्यान जें काम मुखार व्हरपाक जाय आशिल्लें 4 असेंब्ली ज्यो बाब जल्मीन सांगल्यात त्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी खबर आशिल्ल्यो सगळ्यांक. ह्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी खंयच्यो आशिल्ल्यो? प्रिवळ, सांगे, नुये आनी केपें
त्या जो सेन्सस पळयला त्या सेन्ससा प्रमाणे. आनी बी जे पी सरकारान शेड्यूल्ड ट्रायब आमचे जे गोंयकार जे ST समाज आसा तांकां ह्या अधिकारा पासून जांकां कॉन्स्टिट्युशनान अधिकार दिल्लो तांचे पासून वंचीत दवरपाक कशें फटयलें पळय तांकां शेड्यूल्ड ट्रायबाक गोंयांक मयां हाडली भितर. मयांक शेड्यूल्ड ट्रायब कितलो आसा हो सगळ्यांक खबर आसा. सो नुया जाग्यार मयें घातलें आनी मुद्दम कन्फ्युजन क्रिएट केली आनी तें थांबोवपाक. सो अशी मॅन्युप्युलेशन केली आनी हे तांचे पासून वंचीत दवरलें. आनी तेजे नंतर तांकां आंदोलन करपाक पडलें, रस्त्यार येवपाक पडलें आनी कंटिन्युअस म्हणजे 2017 इजिली जावपाचें तें 2017 4 सिटांचें रिजर्वेशना पासून ST समाज वंचीत उरलो जाका कॉन्स्टिट्युशनान अधिकार आशिल्लो. 2022 करपाक शकताले, 2022 वंचीत उरले. सो आयज 2013 ते 2026 कितलीं वर्सां जालीं? 13 वर्सां कायदेशीर कॉन्स्टिट्युशनल अधिकारान काँग्रेस पक्षान सगळे कायदेशीर गजाल करून दवरलेली. हेणी फक्त ते ताट दवरून तितूंत जेवण घालपाचें इतलेंच काम उरलेलें. तें काम सुद्दां BJPन केलें ना आनी आयज ते काँग्रेस पक्षाचेर बोटां दाखयता काँग्रेस पक्षान कितें केलें काय म्हणून. असली फटींगपणां मयां आमी नुया जाग्यार मयें घालप आनी शेड्यूल्ड ट्रायबाक वंचीत दवरप, तांचो अधिकार आडोवन दवरप, असली नाडीजिंगां असली कारस्थानां फक्त BJP आनी BJPच करपाक शकता. आनी आयज जेन्ना ते हें करतात तेन्ना आयजूय तेणी तीच कारस्थानां केल्लीं आसा. आयचे जे शेड्यूल्ड ट्रायबाचे जे रिजर्वेशनाचे 4 सिटांचे पयर तांणी पेडे वांटले आनी तेजे नंतर आनंदोत्सव साजरो केलो म्हणजे तांकां 13 वर्सां वंचीत दवरप आनी मागीर आमकां तुमकां कितें दिलें म्हणून पेडे वांटून पेडे खावप आनी सेलेब्रेशन करप. ही असली नाडजिंगां काँग्रेस केन्नाच करना. आयज आमी हें सांगपाक खास करून सांगपाक शकता आमच्या ST समाजाक की कशें करून तुमकां BJPन नाडले. तांकां आजुनूय दिसता की ST समाजाचो भुरगो ST समाजाक फटोवपाक शकतात अशी तेंचो भ्रम आसा. पूण तो भ्रम न्ही. आयज ST समाजाचो भुरगो शिकलेलो आसा. बहुजन समाज आयज शिकता आनी तांकां ही तुमची जी फटयता तांकां कळटा. आयज म्हाका भंय आसा की ST रिजर्वेशन हें पोंडा बाय इलेक्शन जावची न्ही. पूण ज्या तरेन तेणी स्टेप्स मारल्यांक म्हाका खात्री आसा की पोंडा बाय इलेक्शन जो फॉर्मुला BJPन यूज केल्लो मुद्दम सारके 6 म्हयन्याच्या बाउंड्रीचेर हाडून तें इलेक्शन अनावन्स करप, आपल्याच मनशाक धाडप आनी तें कोर्टान चॅलेंज करप आनी तें इलेक्शन आडोवन दवरप. कितली बुदवंत तकली पळय हेंची. पयलीं डिक्लेअर करनाक सामके 6 म्हयने उरता तेन्ना हें करता तो फ्लॉज पळयतात. सेम गजाल ते आयज ST रिजर्वेशनाचेर करपाक सोदतात. आयज ते रिजर्वेशन अशें टायमार सारकें हाडलां. 13 वर्सां लागलीं तांकां 1-2 लायनीचें नोटिफिकेशन काडपाक. आयज ते अशे लुपोल्स दवरल्यात की फाल्यां तेंचोच मनीस कोण तरी वयतलो ते चॅलेंज करतलो आनी पोंडा बाय इलेक्शन जशें कॅन्सल जालें तशें रिजर्वेशनाचें 2027 ते वंचीत दवरतले. हेजें एक हें म्हणलें तुमकां हांव हें ह्यो ज्यो एक नोटिफिकेशनान काँग्रेस पक्षाचे अरुणाचल प्रदेश, गोवा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मिझोराम, सिक्कीम, तामिळनाडू, त्रिपुरा ह्या सगळ्या स्टेटींनी काँग्रेस पक्षाच्या नोटिफिकेशनाच्या नंतर हो जो हें पास केलो तेजे नंतर हे सगळ्या रिजर्वेशन जालें. गोंय हें एकमेव राज्य, हांव हे डायरेक्ट आरोप करता BJPचेर, गोंय हें एकमेव राज्य जंय ST पॉप्युलेशन सायजेबल आसून सुद्दां गेल्या 13 वर्सांक BJPन षडयंत्र करून ST समाजाक वंचीत दवरला रिजर्वेशना मार्फत. आनी हो तेजो एविडन्स. हे सगळे स्टेटी फक्त एक गोवा तुमकां ग्रीन हितून मार्क केल्लें आसा. हो कॉलम आसा ST रिजर्वेशन सीट्स म्हणजे हांगा आसा आंध्र प्रदेशाक 7 सीट, अरुणाचल प्रदेशाक 60 सीट्स, आसामाक 16 सीट्स, बिहाराक 2 सीट, छत्तीसगडाक 29 सीट, गोवा 0. पॉप्युलेशन कितलें आसा? सायजेबल 10%
गोवा 0 आसा, दुसरी स्टेट 0 म्हणटा ती आसा पंजाब 0 आसा, कारण थंय एस टी पॉप्युलेशन 0% आसा. आनी तिसरी एक स्टेट आसा ती हरियाणाकूय एस टी पॉप्युलेशन 0 आसा. बाकी सगळे कडेन रिजर्वेशन लागू जाल्लें आसा. बाकी सगळ्या देशाच्या सगळ्या स्टेटींनी रिजर्वेशन लागू जाल्लें आसा. गोंयच्या BJPच्या सगळ्या लिडरांनी शेड्यूल ट्रायब समाजा कडेन षडयंत्र करून 13 वर्सां तांकां हो त्यांचो अधिकारा पासून पयस दवरलेले आसा. आनी ताजो हो प्रूफ गोवा हांगा सायजेबल एस टी पॉप्युलेशन आसून सुद्दां हांगा रिजर्वेशन 0 दिसता. ही लज दिसता आमकां. गोवा सारकी एक प्रोग्रेसीव राज्य जो सगळ्यांक मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करता, सगळ्यांक अधिकार दिवपाचें काम करता. BJPच्या सगळे मुख्यमंत्र्यांनी, BJPच्या सगळे लिडरांनी शेड्यूल ट्रायब समाजाक आपल्या रिजर्वेशनाच्या अधिकारा पासून पयस दवरलेलो आसा. हो हांव पुरावे सकट प्रूव करता. आनी BJPच्या खंयच्याय लिडराक सांगता, तुमी म्हाका चॅलेंज करात आनी म्हाका तुमी रॉंग म्हणून दाखयात. गेल्या 13 वर्सां तुमी शेड्यूल ट्रायब समाजाक ह्या रिजर्वेशनाच्यान पयस दवरलें ना म्हणून. जाल्यार आख्ख्या लिस्टा भितर गोवा एकूच राज्य कशें उरता 0 रिजर्वेशन एस टी खातीर 13 वर्सां. हे BJPचे लिडर दामू नायकान, मुख्यमंत्र्यान म्हाका उत्तर दिवचें हेजेर. येस, हे थोडे जे एस टी समाजाचे लिडर आसात BJP भितर दुख्ख वायट दिसता. ते आपल्या समाजा खातीर कमी आनी स्वता खातीर चड काम करून घेतात. आतां थोडे लिडरांक तेंचे खरें रूप दिसपा लागलां आनी ते आयज खरे तरेन आपल्या समाजा खातीर झगडपाक तेणी कॉमेंट्स केल्ले आसा. बाकीचे थोडे लिडर आसात ते आपले पोजिशन, आपली खुर्ची ती कशी मेळोवपाची ते करतात. समाजात तांकां कांयच पडलेलें ना. तुम्ही आरोप केला होता 13 वर्सां ह्या एस टी समाजाक रिजर्वेशन दिवपाक, पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाक भारतीय जनता पक्षान वंचीत दवरले म्हणले. जर फोंड्याच्याच बायपोलाचे स्ट्रॅटेजीज ते आतां यूज करीत जाल्यार काँग्रेस पक्ष आनी काँग्रेस पक्षाचो एस टी सेल रस्त्यार देंवन तेका म्हणजे आमी तेंचे बरोबर ऑलरेडी आसात. आमी तेंच्या फायटांक रिजर्वेशनाचो चॅम्पियन आयज देशांत काँग्रेस. आनी राहुल गांधी गेल्या कितले वर्सां ह्या रिजर्वेशनाच्या सेन्सस मागपी एकमेव लिडर. देशांक SC OBCचो सेन्सस जावपी म्हणून एकमेव लिडर मागपी. बील पास केलें तेजे नंतर राहुल गांधीच्या डिमांडान, पूण आजुनूय तें सुरू केलें ना. कर्नाटका सरकारान केलां, तेलंगणा सरकारान केलां. BJPचें खंयचोच सरकार करना. कारण BJP हो बहुजन विरोधी सरकार. BJP हो ST समाज विरोधी. BJP हो दलित समाजा विरोधी. आयज आमी खरगे साहेबाक कितें केलें तें तुमी पळयलां. हेजें उदाहरण आयजूच सांगलां तुमकां. एस टी समाजाचे मिनिस्टर आसात हांगा, बरे बरे लिडर आसात, तेंचे शिक्षीत लोक आसात, तांकां हें खबर ना की हे आपल्या लोकांक पटयला. ते कितें कशें हें करतात तें सांगलें न्ही. थोडे लिडरांक आपली खुर्ची, आपली पोजिशन हें जो मेरेन सेफ आसात त्या मेरेन ते ओगी रावतात. एक्चुली तांकां अधिकारान ST समाजाक 13 वर्सां पयलीं हो न्याय मेळपाक जाय आसलें. तेजे खातीर तीन गॅझेट नोटिफिकेशन काँग्रेस सरकारान पास केल्लीं आसात. केंद्र सरकाराच्या काँग्रेस सरकारान त्या टायमार प्रेसिडेंट आशिल्लो प्रणब मुखर्जी. त्या प्रणब मुखर्जीच्या सिग्नेचरान ही गॅझेट्स आसात सगळीं. आनी ऑर्डिनन्स आसा त्या भायर लोकसभा सेशनान नाशिल्ली म्हणून ऑर्डिनन्स काडला. म्हळ्यार इमॅजीन करा तुमी काँग्रेस कितलो सिरियस आशिल्लो ह्या रिजर्वेशनाक. आनी केंद्रान जर काँग्रेस सरकार उरलेलो, गोंयांत जर काँग्रेस सरकार आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता 13 वर्सां पयलीं हे रिजर्वेशनाचो इशू क्लोज जाता आशिल्लो. आनी हें तिसरें इलेक्शन आसता आशिल्लें जे 4 ST सीट्स रिजर्व ST समाजाक आसता आशिल्लें. षडयंत्र हें BJPन केल्लें षडयंत्र. म्हणजे एक रिपोर्ट धाडटा आसतना मये भितर घुसप. खंयचे इमॅजिनेशनान तूं मये मतदारसंघ रिजर्व ST समाजा म्हणून तुमी घालपाक शकतात आनी मागीर सांगता ती चूक जाली म्हणून. म्हणजे कितें प्लॅनिंग षडयंत्राचें पळय तुमी. म्हणजे तांकां दिसता बहुजन समाजाक कशें करून ते फटयतले. त्यांचो फंड्स जो रिजर्व आशिल्लो तो फंड्स अजुनूय फंड्स तांकां दिलो वचना. जो 2300 कोटी जो सब प्लॅनाचे तांकां फंड्स मेळपाक जाय आशिल्लो शेड्यूल ट्रायबाक
तो आजुनूय मेळना. 1300 कोटीचें प्रायवेट जेट घेवपाक जाता. 2300 कोटीचे तांकां अधिकारान दिवपा जाय ते खंय पळोवन व्हेले, ते कोणा कडेन गेले, तेंचें उत्तर एस टी समाजाक दिवचें पडटलें. सो एस टी समाजाचे खुबशे इशू आसात जे सरकारान केन्नाच घेतलेले ना. जवळ जवळ 9500 पेंडींग केसीस आसा फॉरेस्ट रायटाचेर जे एस टी समाजाक लागता डायरेक्टली. नोटिफिकेशन शेड्यूल्ड एरिया 5th शेड्युला प्रमाणे नोटिफाय करपाची ते आजून केले ना. प्रोटेक्शन ऑफ ट्रायबल लँड दिवपा जाय आशिल्लें तें आजून कांय जायना गोवा टेनन्सी एक्ट आनी मुनकार एक्टाचे हेजे प्रमाणे. बॅकलॉग आसा एस टी समाजाचे कितलेशेच ते आयज यूज केले ना. आनी ट्रायबल लँडाक प्रोटेक्शन दिवपा जाय आशिल्लें तें आजून केलें ना. म्हणजे अशे कितलेशेच इशू. आनी वयल्यान ते बहुजन समाज भंडारी समाजा भितर 2 डिविजन करप, एस टी समाजा भितर 2 हें करप आनी तेंचे जे समाजाचे एसोसिएशन आसा तेजेर एडमिनिस्ट्रेटर घालप. म्हणजे तुमी विचार करात हे कशें करून बहुजन समाजाक काबार करपाचो प्रयत्न करतात. परत परत आमी सांगतात बहुजन समाजाक हे वंचीत दवरतात. बहुजन समाजाक ते आजुनूय तांकां कांय कळना अशें तांकां दिसता. बहुजन समाज ते आजुनूय फटयत आसतात. हें म्हाका दुख्ख दिसता की ह्या 21st सेंचुरीक सुद्दां ते बहुजन समाजाक दिसता तांकां कांयच कळना म्हणून. आनी तातूंतल्यान हे तेंचो अधिकार जो आसा तो अधिकारा पासून वंचीत. आजुनूय ते ओबीसीचो सेन्सस दिना न्ही. गोंयांत ओबीसी पॉप्युलेशन कितलो आसा हेचो सेन्सस आजुनूय काडून मुखार दवरना. ओबीसीचे जे लिडर्स आहात ते सध्या आतां मागता की ओबीसी रिजर्वेशन जावचें म्हणून गोंयांत. सो तुमचें कितें? ओबीसीचे त्या रिजर्वेशनाचेर अजून हे ना. पूण ओबीसी थोड्या लिडरां कडल्यान आनी एसोसिएशना कडल्यान डिमांड येता की ओबीसी रिजर्वेशन करचें म्हणून. धनगर समाज मागता की एस टी स्टेटस दिवचो म्हणून. ते एस टी स्टेटसा खातीर फायट करता. 2027 तुमचें सरकार जाल्यार हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन एस टी तुमी दितले. 2013 जे आमचें काम इनकम्प्लीट उरलेलें, 2014 जर सरकार आमचो रिपीट जाल्लो केंद्र सरकारांक जाल्यार आनी आमचो जर काँग्रेस सरकार गोंयांत आशिल्लो 100% येता आशिल्लो. आमचो 2027 सरकार येतकर ही सगळी षडयंत्रां आमी पयस करून एस टी रिजर्वेशन आमी नक्कीच लागू करू. जे बीजेपीचे कोण एस टी लिडर्स म्हणटात तुमी जे स्वता खातीर वापरता आनी समाजा खातीर अशे कितलेशेच लिडर आसात जे समाजा खातीर कमी वावरतात पूण आपले स्वताच्या सेल्फ इंट्रस्टा खातीर चड वावरतले. बाब रामकृष्ण जल्मी तेजेर चड उजवाड घालपाक शकता. जेन्ना आतां बीजेपीचें सरकार आशिल्ल्या कारणान 4 आमदार आमचे आसात. एक काणकोणचो रमेश तवडकार, सावड्डेचो गांवकार, गणेश गांवकार, प्रियोचो गोविंद गावडे आनी आंतोन वाज. आतां ह्या लोकांनी तुमी म्हाजे पेक्षा चड तुमकां खबर आसा ह्या 4.5 वर्सां हो विशय जो आसा एस टीचो रिजर्वेशनचो एस टीचो जे बाकीच्यो इम्प्लिमेंटेशन एक दीस सुद्दां काडूंक ना ह्या 4.5 वर्सां. आतां पयर तेंच्यांनी जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन मुवमेंट जालो 2 वर्सां गांवकरीरान ताणून दवरलो आनी तेजो काँग्रेसीन सपोर्ट केल्लो. सो तेन्ना तांकां जाग आयली की तरी करपाक जाय म्हणून. आनी आतां परत तो विशय परत ताणून धरलो की काही जाणां कितें जालां थोडे भंय जालात. तर ह्या समाजा लागीं धरले ना जाल्यार आपली गुटली पडटली म्हणून काही जाण लोक आतां परत एकठांय जाले आनी तो आपलो एस टीचो रिजर्वेशन करता अशें म्हणून फुडें सरलेले आसा. आयचो सगळ्यात व्हडलो स्टेटमेंट जो तुमकां दाखयले त्या प्रमाण तें म्हणजे गोंय हें देशांतलें एकमेव राज्य ज्या राज्यांक एस टी पॉप्युलेशन आसा पूण एस टी पॉलिटिकल रिजर्वेशन ना. हेका कोण जबाबदार? 2013तल्यान हेका कोण जबाबदार? गोंय हें एकमेव राज्य जो एस टी पॉप्युलेशन आसून सुद्दां तुम्ही आता म्हणलं ते प्रमाणे 4 जण जे भाजप सरकारांत आसात ते पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागतात पूण आज जो एस टी समाज कारापूर सरवण हांगा रस्त्यार दवरले त्यांचे संदर्भात एक शब्द सुद्धा काडिनात. ना ते काडचेकूच ना कारण तांकां ते जे आसा न्ही ते एस टीचे आसून ते बीजेपीचे आसात आनी बीजेपी जे आशिल्ल्या कारणान तांकां एस टीचे सोयरे सुद्दां लागना. ते जरी त्या समाजाचे असले तर तांकां लागना कारण तांकां वयल्यान लॉक केल्ले आसा न्ही.
काल उठाचा मेळावा झाला मार्गावर. हम्म. 2 नेते त्यांचे उठाचे नव्हते, म्हणजे एक गणेश गावकर आणि तवळकर हम्म. तिथे. आणि एस टी समाजाचे मोठे नेते म्हणून ते समजले जातात, त्यांची अनुपस्थिती तिथं होती. त्यांच्यानी कशें आसा की ते आतां 4 नेते आसा, चारूय मोस्टली ती लिडूच चड बीजेपीन घेतली, बीजेपीचो ग्रूप चड आसा, ते येवपाक जाय आशिल्ले. आतां कित्याक येवना ते आमकां सारकें खबर ना. तेंच्यांनी डिक्लेअर करपाक जाय कित्याक येवना तेका. थँक्यू ना हांव आनी युरी